यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? सजमत तुम सगळी बरी आहे म्हण आनी वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. हेच आमी सकाळफुडें उठलाय म्हळ्यार वॉल्टागेर दोतोरागेर वचपा आहा नाकाच्या, सो चॅक करपा. सो तेणें आयज आपयलोलें आनी आमी आतां च्याये बसले. आनी तेगे काल सांगलो न्हू तेगे भयणी थिंग येवपा आहाय म्हणून, सो राती आमी येयल्लीं तेंगे थिंगा. आनी आतां तेणें केला च्याये कडेन केळी वयली पानाची भाकरी नॉल्ट आनी भाकरी. तेगे बोज म्हज्यानी बोर तेगे जालाय न्हू रे वॉल्ट? गॅसीचे बर जाताय त्यो आमगेची हॉट प्लेट न्हू. च्या पिता. हाय, गुड मॉर्निंग. च्या पिता याय. आनी वॉल्स्टर वचो खंय हा रे? वचो वॉल्स्टर. आनी स्कायला न्हिदलो आहा, ताका एसी लायलो, एसी बरी न्हीद पडली दिसता. आनी आमी च्या बीन जाल म्हणटा मागीर भायर सरतलीं मडगांव वचपाक. सो मागीर मेळटा तुमकां. आनी आमी चोय भायर सरली वचपाक आनी आमकां लेट जालो भायर सरपा टायमार. स्कायलान उठलो, मागीर ताका नको तुमी उठले म्हणटरी मातशी जायती आनी नुस्तें येयलो आहा दिसता चोय लोकां लुटी चोय कितें आहा जाय. गरमोट दिसता, बांगडे दिसता म्हाका वॉल्टर. नुस्तें घेना हा गॅसो तें होपन ना. गरमोट काय बांगडे ते लुटी हाय लोकां सारक्यो. आनी आमकां लेट जाला आतां, आमी कितल्या पावता ती होपन ना. चोय आतां आनी स्कायला भायर सरतना स्कायलाना मातशें दुसरे वतान घेवन वच म्हूण सांगलें. चोयल्यार तो रोट्ट न्हू ताका लागून. आनी चोय वॉल्टर ड्रायव करता. सो तुमकां मोसन मेळटाय थिंगा. आनी आतां आमी दोतोरागेर पावलाय आनी दोतोरागेरूच आमी बसोन. सो हाय आमच्यानी पयले हाय लोक 4 काय 5 जाण कितें हाय खंय. त्या शाटल्यान आमी गेलो आनी हांगा बूक जालें. आनी आमी फर्स्ट येयले तेन्ना ती फायल दिलोली, गडबडे आमी ती फायल लेगीत हाडूं ना. मागीर ताका सांगलें आमी फायल हाडना म्हूण, मागीर आसली म्हणपा लागलें. आनी आमी दोतोरागेर वचोन येयलीं आनी ताका दिलो हाय आनी स्प्रे आनी ना स्प्रेच दिलो हाय. ह्या पाटी ताणें टॅबलेट दिली नाय. आतां चोया हेजेर कितें जाता तें, हेजेर जावपा जाय म्हणटा. सो तेगे तें नाका एलर्जीन दोनी वतान ब्लॉक जालो आहाय. तो म्हणटा लायक सर्जरी करची न्हू पयली हें यूज कर आनी चोय म्हूण. तेजेर जायना जाल्यार मागीर सर्जरी करूं पडटा म्हूण. बट तेगे पयलीं केलो आहा न्हू मुको ती फायल आहा तेजेर चोय म्हणटा तो केसो सर्जरी केली ती. आनी ताका सांगलोलें सर्जरी करुया म्हूण, बट 1 दिसा भितर जाता म्हणटा तो. बट आमगेलेय दीस जाल न्हू वचपाचें, सो मागीर नाका म्हणलें. मागीर तेणें दिलें आमकां स्प्रेच दिले. चोय हेजेर कितें जाता तें तेगेलें. अरे वॉल्टर लास्ट टायम ऑपरेट केलो चोय, सो तेजो रिपोर्ट आयलो चोय म्हणटा तो. सो कितें सर्जरी केलो ती लायक. सो तो मेळटा जाल्यार चोवपा जायो आहा जाल्यार. तो आहा जाल्यार म्हाका वॉट्सॅप कर म्हणटा तेणें. सो तेजेर कळटा म्हणटा तो केसो केला कितें केलें तें बीन कितें इहो काडूं पडटली काय ना ती. हें तेंगे हॉस्पिटलान हांव चोय तेंगे हॉस्पिटलान हांव हेस म्हणून मारल्यार येता नेटाचेर ENT मारगांव खंय आहा तें. आनी आतां आमी वयताय मार्केटाक. सो मार्केटान येता अशें बाजार घेता. कित्याक येयलो आसतना चटणी यो खंय कोणा पळय
सो येयलो आसतना कितें येदें बाजार केलो जाल्यार बरो जातलो अशें म्हणल्यार ताका म्हणल्यार थोडोसो बाजार करुया आनी कित्याक पयर थोडो केल्लो आनी आतां येदो कोत्ताय ओके चल मेळटा तुमकां आनी आयज वेदर ना बरो आहा सारको जावं सायबा मातशें आसोर दिलें तेणें ताकाय बीन कळ्ळें दिसता बाबड्या आमो आतां वचपा दीस जालो मो चल मेळटा तुमकां आनी वॉल्ट आपणें कसो गाडये पार्ट साडपाक गेलो हा होच मारुती सुझुकी तो सो खबर ना कसो पार्ट हाडला तो आनी आमी थिंग दोतरागेर गेलो आसतना न्हू थिंगा सो मारिया आंटी मेळ्ळी कुकोडेची ती सांगपा लागली वॉल्टागे खबर घेवपा लागली इवन बाबा तेंगेले बीन सो थँक्यू मारिया आंटी तुवें आमकां जाप केली बरें दिसता अशें करून कोणी येवन जाप कोत्ताय न्हू बरें दिसता सारकें आनी ती आमगे डेली ब्लॉग चोयत म्हूण सांगताली अशें करून आमकां तुमगे मोग दियाय अशें करून आमकां सपोर्ट कोराय आनी थँक्यू तुका वॉल्टा पासत तुम मागताय म्हूण थँक्यू आनी हांव ना मार्केटां येयलो वॉल्ट कार पार्किंग करूंक गेलो आहा चयत म्हणटालो कार पार्क करूंक मेळटा काय म्हूण मेळपा ना म्हणटा एसो आनी हांव वयता मगे शॉपिंग करपाक चयता कितें कितें मेळटा तें आनी दाखयता तुमकांय बीन आनी वॉल्टान फोन केलो ताका पार्किंग मेळोंक ना खंय मेळ म्हळ्यार बरें पयस मेळ म्हणटालो आपूण थिंगा रावता म्हणपा लागलो कोर म्हणपाक लागलो शॉपिंग आनी येता तो आपणा खंय फलोडा घेवन यो खंय तुगे बाजार करूं नाका पूण आपल्या फलोडा घेवन यो खंय आतां हांव वयता मार्केटां भितर येयला आनी हांव ना रोजीगे शॉप सोदी तेचोय रोजी बरें पावलें तेचोय रोजींक बसून आहलें वळखताय तुमी न्हू सो रोजी बरें मातशें थोडेशें खबर मारता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी तेगेलो यूट्यूब चॅनल आहा ताकाय बीन सबस्क्रायब कराय आनी सपोर्ट कराय तेंगेलो तेंगे चॅनला नांव कितें गो गोवन ब्लॉग 18 हय तू तेगलो खंय ते म्हाका इथे हाशा मेळ्ळो बाबडे आनी तुजी हेल्थ बी बरें हय आहा अशें ब्लॉगिंग करीत राव तुका जायत लोक सपोर्ट करतलो कोणी कितें म्हणलें सोडली बॅड कमेंटा बी ओके आमी तशें कोताय हय आनी केन्नाय येय तेगे शॉपाचेर जायते मेळटा गे शॉपाचेर सो मच सगळे मेळटा गे हेचे होममेड तेगेले आं बेश्टे बीन मना काय हेचे होममेड तेगे मॅडम कोत्ता हेचे लाडू बिडू मेळटा हेचे हय आनी फायनली रोजीगे शॉप मेळ्ळें म्हाका आनी रोजी बीन जाप कोन्न येयलें आनी आतां हांव कोत्ता मुगेलें उरलोलें शॉपिंग म्हणल्यार सोदता कितें करपा तें घुंवोन भायर सरपाचें चयता कोत्ता पळयता तुमकां आनी हांव हिंगा लिंबू सोडा आनी फलोडा घे पयलें पळय पिलो थिंगाच वॉल्टान आपल्या फलोडा हाडपा लागला आनी हांव लिंबू सोडा पिलें सो तें घेताना वयता आनी हांव येयलें वचय एकाक सुकूल लागना फोन करीत आहलो कोणा सीम कार्ड नाहलोलें सीम कार्ड आहा बट तितून पयशे नाहलोलें फोन करीत आहलो जालनात गेलें म्हूण आनी आपूण सुसेगाद गाडयान बसून एसी मार खाय मेळटो गरमी केसो जाली सारकी एसी वारी सो आतां वयता आमी घरा वयचे पयलें तेगे भयणीगे चेडवा कलेक्ट करपा जाय तेगे भावागे फ्लॅट आसा त्या थिंग गेलो आहा आनी बाजार म्हूण तूं बरें इसरोलेशें हांव कितकोन कोत्ताय तो घुंवत आहा घुंवता GPS लावपा न्हू ते GPS लावपा न्हू काय न्ही तो सांगता त्यान कोण सांगतलो बाजारां शॉपान GPS लावप न्हू सो थिंगा अशें करून संवय जाला प्रायमाकां गेलें सगळें तुका एकू कडेन मेळटलो सोदूं आनी त्रास नाय ह्या शॉपाचेर सावन त्या शॉपाचेर वयल्यान गर्दी केसो आनी वयल्यान गरमी जाता आनी तेणेन सांगलो म्हाका फलोडा हाडना जाल्यार गाडी आनी घेवपा नासलो खंय तो फालोडा नाडनाले गाड्या अलाउड नासले ते सो फलोडा घेवन येयलो तेका हांवें ती पोती म्हणल्यार
एक शॉपिंग पण नाका बट फालुडा किने हय चोय ताका स्पेशल म्हाका बरें लागता गेलो आनी म्हाका घेवपा जायलो जालो तेन्ना घेवंक मेळना कित्याक ना एक जाल तशी शॉप बंद जाताय थिंगा आनी आमकां दोतरागे सावन टायम जालो थिंगसान भायसान येता बीन म्हणल्यार मागीर थोडीशी ती ओपन आसलो त्या शॉपाचेर हांवें केलें शॉपिंग आनी आमी वयताय घरा तेका सांगल्यार आमी जेवणा भायर वयची न्हू म्हूण सो आमी घराको या म्हूण सो घराक वचपा ना या तेंगे भयणी थिंगा भयणी थिंग वयतली जेवपाक आनी परकुंदा गेलो आमी कोणागेर गेलाय परकुंदा म्हळ्यार खंय तुका कोणा काय ते काय जायना परकुंद बी म्हणलो ती आदल्या उतर दिसता तूं परकुंदा म्हणल्यार हें पत्तोणें अगेन बरो बारी लो बरे दिसलें जिवा सारकें चोय आनी हांव हापरी जालें अशें आसलो परस मागीर म्हणची तूं कितलें बरो आसलो काय म्हूण चोय ताका बरें जालें तुवें म्हणलें तुवें म्हणचिल्लें पयलीं हांवें म्हणलें आनी वचोय वॉल्टा गाडी थांबोवन वचोय फालोडा बी वचोय सायडीन लायला आनी मोठा भूक लागली सारकी पाका पाका करून तो खेडी पाना वयली आहाय न्ही मरे तूं भाकऱ्यो नेच पॅसेंजर एक आसले चोय लेवट्याचो एकल्यान काबार केलें चोय हांवें सांगलो तेका हांव दिवपाक पिल ना न्हू पयली सीट तेण मागला ना या वयताय आतां आमी बरें दिसलें कितें कोट येयल म्हाका पाका पाका घरा कडेन मेळटा आतां ते सांगताले स्कायलान खंय रोडटा खंय तांकां ना स्कुटी आहा तेगे तेगे भयणीली सो ती घेवन खंय भायर या म्हूण सो तेगे स्कुटी उगडास येयली दिसता म्हाका येसोच ना खंय भितर चयता वचोन कितें करता तो सो आतां घरा वयचे न्हू पयलें हेक म्हणलें पॅटीस घेया म्हूण जॅक्रिसांतली सो येयल्या जॅक्रिसांतली पॅटीस खावूं ना आसली सो ही मेळ्ळ्या एके पाट मेळनाय तेंगेली सो हांव मेळटाय जाल्यार घेतोलें आनी चोय आहाय तेंगेले एकदम आनी आमकां मेळ्ळी पॅटिसां एके पाट मेळ्ळाय तेंगेली आयज मेळ्ळी 19 मेळ्ळाय फुल्लो हांवें घेयलाय प्रॉन्स आतां मागीर घेताय वयताय आनी आमी आतां वयताय गाडये गाडयेको वयचे न्हू पयलें एक व्हडलो टास्क आहा कितें तो सांगाय क्रॉस करपाचो आनी येदो व्हडलें हांव हें येदें आनी हें म्हागेन क्रॉस करता कोण म्हणटा मगे माय गाय म्हूण हांवें गेले दीस बरें थोडी मेळ्ळी साऱ्याचें पळयता येता आमी घरा घरासून मेळटा मुखार सीदा आनाचे वॉल्टे हिंग फ्रूट घेता हांवें एप्पल घेयलोले आनी कितें घेता ऑरेंज घेयला तेणें पपाय घेयला आनी आमी पावली आनी वाटेर येता तेन्ना केसो पावस आनी मागीर आमी पातोरी बीन पावस जळ सारको बारीक जोडटोच आनी आतां आमी जेयताय सो जेवपा तेगे भयणीन केलो खंय पुलाव आनी मटना कोडी आनी स्कायलाना दाखयता तुमकां स्कायलाना कितें केलें तें कायलू कामया इंग्यो या आय नो इट्स रेनिंग म्हूण कम आनी तेम ताका शेणकूल गायला हेचो शेणकुलो
आनी चोवपा सा चेडूं दिसता एक सायडीन सोडलें चोय शेणक्यो गायले आनी चोय पावस जोडटा सारको आनी आमी चोय जेवणां बसलाय असो बँड केला ताणें रिचार्ज घाल चल मागीर जेन मेळटा तुमकां आनी आमी जेन हांवें न्हिदली बरी न्हीद पडली सारकी आनी आत्याचो हॉल कोत्ता 15 ऑगस्टा ताणें शेवी केल्ल्यो आनी आत्या हॉल कोत्ताचो हांव म्हणटा कोरया म्हणल्याचो या कितें तेंपांनी कोत्ता ल्हान आसतना घेवन बसता आमी भुरगेपणां आतां खंय जाताय नाकटान वयल्यान केलो तितून नाकटां आनी पडटा ते 2 कोत म्हण हांव एकू घेवन लायटें नाकटां उकडूंक घाल गो तेजींचो हॉल घाल तेजे बारा कळ्ळें तरी पुसा कोत्ता चोय हे केलाय गो पीठ बोंदल्ला आनी कांय केला आनी सॉल तेणें केलाय पीठ नाकटां गो हांवें चोय सांगलो रे तांकां किचन मातश मेस आहा ओके सजवून घेया या हय चोय आनी तो हाका रेडी हें दवरला हा चुलीर स्टीम कुकर फ्लॉसी हेल्म केलें तेणें पयर सोदता तें न्हू पातोळी सोदता तें ते दिसा 15 ऑगस्टा ते दिसा केलें नाय काय विचारी तें मागीर आयज केलें तेणें आयसल फेवरेट न्हू गो सकाळीं पानां वयली भाकरी फेवरेट मागीर मटन हाडलें आनी चाये बरार आनी हो येयला गुंडापसा गर्ल जाला हेचे हे गर्ल यू गर्ल तेगे स्कुटी मेळ्ळो आहा तेगे कितें जाता थिंगा आमी रस्त्यार घेवन वयताय न्हू तेका भोंवपाकू आतां तिगे रस्त्यार म्हूण लाग तो सारको आनी हेचे आतां चून घालताय चून करून दवरलें फ्लसी आपण पातळ करता हेची तेका गांठ येयलो काय पातोळे खावपाचे कितली वर्सां जालीं लंडन गेल्यार पातोळे हाडले 6 वर्सांनी आतां पातोळ खातले पयलीं हिंगांतल्या खावप जाताल्यो लंडन मेळटा हें मेळटाय पातोळे पानी येताय शॉपाचेर बी पण आमकां केन्ना मेळो नाय ह्या फाटी हांव येशेले आनी म्हगे कॉन्टेक्टां मेळ्ळ्यो बट हांव येश पावलो न्हू गोंयांत आतां हिंगसर हाय मेळटा गोंयांत आनी आमी सगळीं कोत्ताय आनी तुमकां चाये मेळटाय ओके चल आनी हेचे आमगेले जाले हॉल्या आनी पातोळ्यो रेडी आनी येता तेन्नाचे पॅटीस हाडली सो आमी खाया आतां पातोळ्यो पॅटिसां हय वॉल्टा मातशें हें करून धरू ओपन करता काडून गेलो पातोळी कशें गो बरी हाय बरें जालें थँक्यू गो रोमिली बोलसो कितें जाता दी पेट कित्या बरें पॅटीस टी ओनली हाय ना पातोळ्यो ट्राय करता जस्ट ट्राय फर्स्ट एकूच आमगेल्यो पातोळ्यो आनी हॉले एन्जॉय कोताय आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी न्हू हांव च्या बीन तुमकां मागीर मेळटा म्हणलो न्हू त्या दिसा हांवें तो विडियो एंड करूं ना सो मागीर कितें हांव बिजी जालें आनी हांव तो विडियो एंड केलो ना ओके सो मगे विडियो हांव लंडनसावन एंड कोत्ता ओके सो तुमकां तो सपोज तो विडियो लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरूं नाकाय टील देन टेक केअर बाय सी यू इन माय नेक्स्ट विडियो मोग आसती.